Authorities in MAPSA have seemingly turned a blind eye towards the local market. Despite being an economic hub for MAPSA, the market is lacking basic facilities. Even basic hygiene is an issue in the market. Here's our reporter Nitiksha Gaukar with the story. म्हापशेचो बाजार पुराय गोंयभर फामाद आसा, पूण ह्या मार्केटांत ज्यो सुख सुविधा आसपाक जाय त्यो आजून नात. तशेंच जो डॅव्हलपमेंट ह्या मार्केटांत जावपाक जाय तो आजूनय जाल्लो ना. कितलेशेच वर्सां पयलीं हें मार्केट ज्या स्थितीन आशिल्लें तें आजूनय तशेंच आसा. हांगा मेन म्हणजे हांगा जो हॉट मिक्सिंग ह्या मार्केटांत जावपाक जाय तें आजूनय जाल्लें ना. हांगा जर आमी पळयशात जाल्यार वो चलपाक प्रॉपर रस्तो ना. खंय तरी बेगीनच्या बेगीन म्युन्सिपाल्टीन हेचेर खंय तरी लक्ष दवरपाक जाय. तशेंच आयज आमी फुलांच्या मार्केटांत गेले जाल्यार हें म्हजें मार्केट आसा, थंय लोक जीं फुलां विकपाक बसता, हें मार्केट केन्नाय कोसळूंक शकता. थंय जर आमी पळयशात ती नितळसाण आमकां पळोवपाक मेळना. गैराव जर आमी पळयशात जाल्यार गैराव इतलो थंय लोंबलेलो आसा, कोणूच थंय क्लिनलीनस करिना, मेंटेनन्स थंयचो घेतिल्लो ना. आयज खंय तरी ह्या सगळ्याचेर कारवाय करपाची गरज आसा. खंय तरी आयज उदरगत जी आसा म्हापशेची ही जाल्ली आमकां दिश्टी पडना. हो जो बाजार आसा हो फामाद असो बाजार. कितलेशेच लोक हांगा शॉपिंग करपाक येता. जायत्यो वस्तू ह्या मार्केटांत अवेलेबल आसा, पण लोकां खातीर जो जागो, ज्यो बिल्डींग, जे कॉम्प्लेक्स आसा, ज्या मार्केटांत शॉपां आसा, ती पयलीं आशिल्ली तशीच आसा. ही शॉपां केन्नाय कोसळूंक शकता. सो आयज तरी हेचेर खंय तरी कारवाय करपाक जाय आनी बेगीनच्या बेगीन हें मार्केट रिनोवेट करपाची गरज आसा. नितीक्षा गावकर, सुभाशिष गोवेकर अँड सानिका नागवेकर फॉर गोवा 365.